केल्लें आसा, JP नड्डा साहेबान ट्राय केलें. देशाचे प्रधानमंत्री मोदीजीचे एक विचार हा की डॉक्टरांची सीट वाडोवंक जाय. प्लस साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक ते म्हणटा की तुम्ही मेडिकल कॉलेज घाला. पूण कितें आहा ते सगळे गोष्टी करपाक म्हणजे जे डॉक्टरांची संख्या कमी आहा ते वाडोवपाक ते सीट आमकां वेगळे तरेन ते सीट वाडोवपाचो प्रयत्न करता. म्हणजे डॉक्टराची कमी खंयच देशांत जावची ना. हेणे आयज केलें आनी फाल्यां डॉक्टर तयार जातलो तशें ना. हे त्यांनी केले 5 वर्सां पयलीं नीती आयोगचे मॉडेलाच्या माध्यमांतल्यान ते पळयता आनी कोणाक जर शंका त्यांनी नीती आयोगाचे कागदां बी सगळी वाचून घेवची. आयज कितें आसता इलेक्शन जेन्ना येता जायते लोक कितेंय उलयता पूण आमी एक पळोवंक जाय की आमकां डॉक्टराची कमी आहा आनी देशाचे प्रधानमंत्री 15 वर्सां पयलीं आयज नीती आयोगाचे नीतीच्या माध्यमांतल्यान ह्यो गोष्टी कमी जावन प्रत्येक राज्यांत इनिशिएटीव घेवपाची गरज आहा. आमी इनिशिएटीव घेवपाची गरज आहा. त्यांची विचारधारा जर फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार आनी आयज श्रीपाद नायक साहेबा ते दिल्ली आसता ते कंटिन्युअसली त्यांची चर्चा JP नड्डाजी कडेन जाता आनी म्हाका खात्री आहा की आयज आमकां जे सीट गावल्या ते श्रीपाद नायका खातीर आमकां ते गावल्ले आसात. आनी तुमकां खबर आहा की हांव तांकां खूब मानता. आमचो मतदार 2 मतदारसंघांतल्यान आमी कमीत कमी जर 22 सीट असल्यार आमी 30% मतदान 2 मतदारसंघात तांकां दिता. कित्याक तो गोंय खातीर तो एक राखणदार जावन आनी गोंयची जनतेचे बरे मागपी एकूच आमचो लिडर गोंयांत तो श्रीपाद नायक.